म्हाका मारतेल्यांक म्हजी पाठ हांवें दाखयली, म्हजें खाड ओडतेल्यांक म्हजे पोले हांवें दाखयले, केन्ना आनी तिंपये मुखार म्हजें तोंड हांवें लिपोवन दवरलें ना. इंग्लीश गिताचें संगीत आमी आयकूंक वेतेल्या ऑन अ हिल फार अवे स्टूड एन ओल्ड रगड क्रॉस. हांगासर आसलेल्या म्हाका आनी तुमकां जेजू विचारता, पुता दुवे, इतलें हांवें केलां तुजे पासून, कितलें करताय म्हजे पासून.
शापूत येतलो सर्वांची जडती जातली आणि त्या मनशापुता समोर हांवें आनी तुवें रावूंक आसा आमच्या आमच्या करण्या प्रमाणे आमची जडती जातली सासणाचें जिवीत वा सासणाची ख्यास्त म्हज्या अति ल्हाना भावा भयणींक कितें तुमी केलें तें म्हाकाच तुमी केलें हांव भुकेलो म्हाका तुमी खावंक दिलें हांव ताणेलो म्हाका पियूंक दिलें
गिताचें संगीत आयकोवचे फुडें भाव रिचर्ड मचादो ची 2 उतरां. म्हाका न्हू एकच उतर म्हाका उलोवंक आयच्या ह्या धार्मीक संगीत कार्यक्रमाचें निरूपण भोव अपुर्बाच्या रितीन केल्ल्या भयण मारिया पेरेरा तिसो हांव काळजांतावन उपकार बावडटां. जावंक पुरो आमी संगीत खेळ्ळां, संगीत आमी खेळचें, पूण पळयत मेन बरोवन हाचें निरूपण तिणें इतल्या सोबीत रितीन केलां. तुका हांव ऋणी जावन आसा, तुजे खातीर आमी देवाकार दिता. थँक्यू. म्हज्या बापा, साद जाल्यार म्हजे वयले संकस पयस सरून दीत, तरी पूण म्हाका जाय तशें न्हय, बगार तुका जाय तशें जावं. म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत जायतीं सवालां आसात, जायते कश्ट आसात, पूण हांवें आनी तुवें करचें तें मागणें जेजू बरें जायजय. तरी पूण म्हाका जाय तशें न्हय, बगार तुका जाय तशें जावं. बापा, तुजी खुशी जावं, देखून म्हजें सर्वस हांव तुका दितां.
सगळ्यांकी देव बरें करूंक म्हणटा आनी सगळ्यांकी गुड इवनिंग. अँड फर्स्ट ऑफ ऑल हांव इल्लें म्हजी कोंकणी इल्ली अस्कत इल्लें मिक्स करता. सो फर्स्ट ऑफ ऑल आय थँक ऑलमायटी गॉड फॉर गिविंग दीस ऑपॉर्च्युनिटी आनी स्पेशली माय पेरंट्स लायक माय मॉम एंड डॅड. स्पेशली माय डॅड इज व्हेरी सपोर्टीव फॉर माय म्युजीक. सो हांव ह्या हंताक पावला जाल्यार म्हजो डॅडी कारण मेन. सो तांकां एक 2 राउंडाचे क्लॅप्स. आनी सी मेन मेसेज टू द कायंड ऑफ यूथ. What happens is, see, when you are pursuing your studies शिकताना आमी, if you invest your time in such artistic fields, it will bear its fruits after some time. So you have to invest some time of practice. May it be art, may it be any kind of art, may not be only music. So that way, मुझे minimum practice at least 1 hour असा minimum. फादराबानी सांगलें 7-8 घंटे. That is the kind of practice which legends practice. So तले अभ्यास करूंक मुझे केल्लाय प्रयत्न पूण या सो दॅट इज द रिक्वायरमेंट त्या प्रोफेशनॅलिटीक पावोंक. सो तुमकां सगळ्यांक हे कार्यक्रम बरे लागले म्हणून मागता. स्पेशली हे कार्यक्रम दिले ICYMच्या संध्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू एवरी वन. आनी आयच्या पाद्रबान फादर डेनिस आनी जमल्या दुसरे फिरगतकाराचे पाद्रा तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू सो मच. थँक्यू रुबन. एक घडी बर हांगासर ह्या सुमधुर संगीताक आमकां सावंड्सांत हांगासर सहकार दिला सुनील जयकर गणेश आनी प्रशांत. कित्याक म्हळ्यार एक असल्या म्युजिकाक बरें सावंड्स बहुत गरजेचें. सो तुमकां देव बरें करूं. तांकां जोरान ताळयो दिवया. फोडोल आमचे पाद्राब उलयले. फादर वल्ली उलोवनात. फादर वल्ली तुमचे एक अभिप्राय हांगासर. मोगाचे न्हू ही एक भोव अपूर्व सांज म्हूण म्हाका भोगता. It was spiritually elevating. सदांच्या संगीत सांजे परी न्ही तरी वेळ पाशार जाल्लो कळोंकूच ना. आनी ह्या करेजमाच्या वेळार भक्ती भावना आमच्या काळजांत तावन उमाळून येताली. आनी जावं दी फ्लूट, जावं दी सॅक्सोफोन, जावं दी कीबोर्ड, जावं दी वायोलीन, जावं दी गिटार्स, ती फकत कॉर्ड्स वा मेलोडी मात्र खेळटाले न्ही, ती संगीत उपजायताली. आनी संगीत आमच्या काळजाची भास. आनी ही आमची काळजां आनी मनां देवा थंय उबारूंक शकता. आनी तें आयच्या ह्या सर्व कलाकारांनी ह्या वेदीचेर सादर केलां आनी रुजू केलां. तांकां समेस्तांक आमच्या समेस्तांच्या नांवान हांव उल्हास पटयता, अभिनंदन पटयता आनी सर्व बरें मागता. देव बरें करूं. फादर डेनिस डेसान फुडोल सांगलें असलें संगीत आयकोंक धैर्य जाय म्हणून. खंडीत जावन आयकोंक तुमकां धैर्य आसा म्हणून तुमी दाखोवन दिला. त्या खातीर तुमकां सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. पूण असले कार्यक्रम आयोजन करूंक एक धैर्य जाय. कित्याक म्हळ्यार हें फिक्स करतना आमच्या मदेन थोडे अभिप्राय आसल्लो. आमी 1 घंट्याचे या 1.5 घंट्याचे असले इन्स्ट्रुमेंटल प्रोग्राम केल्यार लोक आयकत गे म्हणून. आनी खंडीत जावन लोकांनी प्रूव केला. आनी आमकां एक धैर्य मेळ्ळें असले संगीत कार्यक्रम आमी आयोजन करयत म्हणून. हाका आयकोंक धैर्य जायचे, ऑर्गनायज करूंक धैर्य जायचे. आनी रुबेन अपुर्बायन खेळ्ळा ते तितले सलीस न्ही. ते विंड इन्स्ट्रुमेंट खेळचे तितले सलीस न्ही. आनी पळय ताका प्रोत्साहताचो माय बाब. आनी रुबेनान एक बरी मेसेज दिली. यूथ तुमचो टायम क्रिएटीव वर्कान तुमी इन्वेस्ट करता जाल्यार ताचो फळ 10-12 वर्सांनी मेळटा म्हणून एक सेंटेन्साचे मेसेज विच इज अ व्हेरी व्हेरी पावरफुल मेसेज रुबेन वॉट यू गेव. इफ यू इन्वेस्ट युअर टायम इन समथींग क्रिएटीव इट विल बेर रिजल्ट्स लेटर एंड यू आर ए प्रूफ फॉर दॅट. सो कॉंग्रॅच्युलेशन्स. तुका अभिनंदन पाठयता आनी रिचर्ड तुकाय आनी ते ना की तुमकांय शबासकी पाठयता. देव बरें करूं. मुखाचेनो आज आमच्या सांगाता पयल्या 2 कंतारांक संगीत खेळिल्ली ह्यो जाणां तांचो काळजांतल्यान उपकार बावडटा. आनी तांकां सांगलां मोगल्या दिसांनी आमी एक असलें एक धार्मीक संगीत बँड आमी करया म्हूण सांगून. आनी आमी ह्या विशयांत प्रयत्न करतले. ह्या योजनांक तशेंच तांच्या माँ बापांक हांव तिळसूंक अपेक्षिता. आनी विशेष रितीन म्हजो काले देव बरें करूं म्हणटा फिरगज विगार बाप आनी सहायक विगार फाटल्या हांगासर क्रिसमस कॅरल्साचें कॉम्पिटिशन आसलें त्या दिसा आयिल्लो. म्हाका जज जावन आपयल्लें
आणि स्टार्ट जावन अखेर पर्यंत देखीच एक घडी थंय हारलं नासलें तांचें पार्टिसिपेशन निजोनी म्हाका इतलें उत्तेजीत करून शकलें की आमी सबार कार्यक्रम वता पूण ह्या रितीचें पार्टिसिपेशन इनवॉल्वमेंट आमच्या विगार आनी सहायक विगारांचें निजमानी म्हाका भोव संतोश भरीत लागलें आनी खंडीत जावन तांच्या मुखांत ह्या फ्रिकेचें एक वर्ती कामां करून साथ जातलें बिकॉज दे इनवॉल्व इन एवरीथींग. फादर तुमकां देव बरें करूं, तुमचे बसतोय मागता हांव. थँक्यू वन अँड ऑल. मोगच्चनो असलो एक संभ्रम एक आत्मीक संगीत तांच पळोवंक ह्या जगांनी सांगिल्ल्या बरी चड धैर्य जायचें आनी ह्या जगाच्या मुखार विमर्श करूंक धैर्य जायचें. एक बोवा पुरबायची सांज हांवें चिंतिल्लें मदें मदें एक 2-3 लायव्ह सिंगींग आसतलीं कोण ना म्हणून पूण उपरांत हांगा येवन हांवें अशी एन्जॉय केली की ही इन्स्ट्रुमेंटल सांज हे करजमाच्या वेळार आमी आनीकी गुंडाळे कसोंक भोव अर्थाबरीत जाली. दिसाय की हांगासर आमी करचेलो वेळ एक ध्यान नांतर तपासू म्हण येता आनी ह्या वेळाचेर आमी बारी ध्यानाक गेले हांव आनी पयलेंच कार्यक्रम निर्वाहक तिणें सांगिल्लें संगीता सांगता तुमी आयल्यार तुमकां उतरां सांगता हाडात म्हणून. तशें आमी इन्स्ट्रुमेंटल प्ले जाताना ताजे सांगता आमची गत्त आसलीं उतरांय वतालीं भोव अपुरबाय जाली. दोळे दांपून भोवशा नियाळाक बसल्यार एक तपासूच जालें. जाय की आयच्या ह्या मुद्द्यावर तुमकां ह्या विशयांत शाबासकी म्हणटा. तपासू म्हणटाना उडास येयलो. विश्वामित्रा तपासू बसल्लो आनी ताका मेनाकीन आडकळ गेल्ली. तशें निर्वाहकीन सांगिल्ल्या प्रकार तेणें कोणाचें मोबायल उजवाडलें जाल्यार चंचल जातात म्हूण तशें इल्लें बगलें. हांवें मागीर चिंतलें आमच्या केटरिंगांत एक वेस्ट कावंटर म्हूण दवरतात जेविल्ल्या उपरांत खाली बश्यो दवरूंक तशें आनी मुखार हांव वेस्ट कावंटर म्हणना मोबायलाक मोबायल कावंटर दवरचें बरें जाल्या कन्सर्टाक आनी आमी येता आसतना तशें एक दवरल्यार एटलिस्ट 1.5 वरांक मोबायल मडपून ती दवरल्यार आमी आतां पळयतना म्हज्या मोबायलांत 5 मिस कॉलां आहलीं आमी उखलूनात. म्हजे सांगता बशिल्ली एकली व्यक्ती फोनार उलयताली कितले वांगडे काले रांदलाय देखून असल्या संदर्भार आमी तें पुरो विसरून कित्याक म्हळ्यार हो पयलो अनुभव आनी खंडीत अशें जावचें ना. आनी निजायकी जमलो जोमो आमी हगळसिजस फुल्ल क्रावड आसलो देखून निजायकी आयसिवायमाक विगारांक सर्यजकांक जमिल्ल्या भोक्तिकांक म्हजें उल्हास आनी अभिनंदन. थँक्यू. तर हाजो जाल्यार सुमेश सांग देव बरें करूं म्हूण सांगूंक